बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगचनो देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक. आज आमकां वरतो दीस सान लूक वांजेलिस्ट हाची परब. संगी आमी नियाळसो विशयी मरी पातक्यांचो आसरो. कीर्तन 145 8वी आनी 9वी वोळ. Psalm 145 verses 8 and 9. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक चौकास, माया मोगान भरलेलो. सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार, सगळ्या ताच्या रसनाचेर आसा ताची दया. त्या सुमयातय आमी संगता मेळ्ळ्या आज ताका आमी आराधन करया, मान करया गावून गीत दुलोब मोगाळ जेजू उदार. आमच्या दैवी गायना बुकान K5 page 150 K5. दुलोब जेजू मोगाळ उदार, कितलो मोवाळिश्ट आमचो. आमचे संगी दीस रात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बागार हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. ताचो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. काकूळ ताची केरी व्हरती, धीर मोती सोदर्यो तो. वेची कात्म्याक पतलून धरता, आपल्याच रक्तान न्हाणयता. बापाक दिता तांकां ओपसून, कोरपे शेळ्या नेटयता. आपलेच रक्मास तांकां खावोवन, तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळिश्टा जेजू सोम्या, संतान मोग करतेल्या. मानता सैबा तुजो उपकार, सर्पण करता नमस्कार. तूं आमचो इश्त्यास असना, चिनी जातस काबारी. नेमी आमी भोगूंक तुका, रूप रुबागी सरगारी. जा तूं आमचो इश्त्यास असना, जिनी जातस काबारी. नेमी आमी भोगूंक तुका, रूप रुबागी सरगारी. रूप रुबागी सरगारी. बोवरतो काकुळदार सुमी, आमचे दें ताची काकुळत वर्ती, ताची दया वर्ती जावन आसा. बो पवित्र सक्रामेंतान हजर आसचो तो आमची दया केल्लो सुमी. कीर्तन 145 पयली वोळ तावन 3री वोळ आमी वाचता. देवा म्हज्या राया, हांव तुका वाखणटां, तुज्या नांवाची स्तुती करतां सदांकाल ससनाक. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करतां, तुजें नांव हांव वखणटां.
सदांकाल आणि ससनाक सर्वेस पर वर्तो स्तुती ताका फावो ताची वडवीक आटापूंक नजो. मुगाळ भावन आनी भयणीनो तर आमचें करया. ह्या सकाळी सुम्याक आराधन करची आमी. सुम्या समोर आमी आयलेलीं सुम्यानच आमकां सांगता हाडल्यांत. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा सुम्याचो मोग आनी काकुळट आमी नियाळत आसतना त्या सुम्याक आमी अर्गां दिवंक मुखार सरया. ताची स्तुती करूंक आमी मुखार सरया. ताचें नांव वाखाणूंक आमी मुखार सरया. कित्याक ताका स्तुती फावो. देखणें उतर आमचें करन आमी म्हणया. म्हजे उपरांत म्हणा. देवा म्हज्या राया, देवा म्हज्या राया, हांव तुका वाखणटा, हांव तुका वखणटा, तुज्या नांवाची स्तुती करता, तुज्या नांवाची स्तुती करता, सदांकाल आनी ससनाक सदांकाल आनी ससनाक दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता. तुजें नांव हांव वाखणटा, तुजें नांव हांव वखणटा, सदांकाल आनी ससनाक सदांकाल आनी ससनाक सर्वेस्पर वर्तो सर्वेस्वर वर्तो स्तुती ताका फावो. स्तुती ताका फावो. ताची वडवीक ताची वडवीक आटापूंक नजो. आटांपूंक नजो. एगडी वर आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया. सुम्याची किर्ती आमी गाजोवंक वता आसतना ताची वडवीक आमी गाजयत आसतना तो सुमी आमचे थंय कितलो दयाळ आनी काकुळट ताणें केल्या. कितलो मोगाळ आनी कितलो आमचो ताणें मोग केला दिसान दीस. हरी एका घडये हरी एका वेळा आज आयचो नवो दीस दिल्लो समय आमच्या हरी एका मेठांनी आमकां राखून सांबाळलेलो. सर ताचे उपकार नियाळ. ताणें केल्लें बरेंपण नियाळ. ताका आमी अर्गां दिवन गावया गीत देव बाप तुजो मोग करता. H56 पेज 100 H56 ताळयो पेटून संतोषान ताका हालेलुया म्हणून ताची स्तुती करया. देव बाप तुजो मोग करता. देव बाप तुजो मोग करता. आपल्या गोपान वेंगून धरता. आपल्या गोपान वेंगून धरता. कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा. आरावंदरच्या परी तो तुका रायता. कुंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा. आरावंदरच्या परी तो तुका हारायता. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. तळयो बिडो निरंतरी तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परसा. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती परजा. सुक्या धरणीर सलोन गेली ती परसा. सुक्या धरणीर सलोन गेली ती परजा. इस्रायल परजे कापल्या सांभाळून व्हरता. इस्रायल परजेक आपल्या सांभाळून व्हरता. इजिप्ताच्या गुलामपणा तावन सुडका दिता. इजिप्ताच्या गुलामपणा तावन सुटका दिता. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. हालेलुया रे हालेलुया. देव बाब आमचो मोग करचो. देवान आमकां सोडयला. ताच्या पुताक जेसूक दान आनी आज ताका आराधन करता आसतना तिस्स करपा तो आमकां दिता.
ते सोडवणीची कृपा आमचे दय आम्हा समेस्तान थंय वळयता आनी आमकां पवित्रत्म्यान तो भरता आमकां ताची तेंपलां तो करता त्या सुमयाक निरंतर आमी अर्गां दिवया स्तुती करया सगळ्या मनान काळजान संतोषान उल्हासान आनी आनंदान ताका स्तुती जावं ताका महिमा जावं ताका स्तुती फावो तशी वडवीक आमी घासोवंक फावो दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता दिसा वेळार मोडा सावळी तो धाडता रातच्या वेळार उजा खांबो तो जाता रातच्या वेळार उज्या खांबो तो जाता आकाशांतल्यान मानाचे खाण तांकां दिता आकाशांतल्यान मन्नाचे खाण तांकां दिता खडपातावून उदक पियेवंक तो दिता पातावून उदक पियोंक तो दिता हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया देव बाप तुझो मोग करता देव बाप तुझो मोग करता आपल्या गोपान वेगून धरता आपल्या गोपान वेंगून धरता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावंदरच्या परी तो तुका रायता कोंबीतीच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरावंदरच्या परी तो तुका आरयता हालेलुया हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया देवाक आज आमी अर्गां दिता आसतना आमी उडास करता वा जल्मा दिवसाचे रन करतल्यांचो जुलियाना क्रास्ता उर्वा डेलिशा एंड्रिया डिसोजा बिजय ग्रेटा पिंटो मालाड प्रवीण रस्किना मालाड मेरी नोरोन्ना पांबूर कियाना पिंटो दुबई जुलियाना रियाना कुएलो मैंगलोर गीता आरान्ना आयसी कॉलनी काजारसो वार्षिक दिवसाचरण करतात 40th वेडिंग एनिवर्सरी एडवर्ड मॅक्सिम आनी ग्रेसी पिंटो बँगलोर तशेंच आमी उडास करता आज आमकां अर्गां दिवंक सांगलेल्यांचो जीजस एंड मदर मेरी जेजू आनी मरियेच्या मनाक लुलेट डिसिल्वा कल्याण रीटा आरान्ना इकळा एलिझाबेथ दी अल्मेडा मुंबई बरी भलायकी मेळिल्ल्या बसो सेलीन मेनेजेस गाडकोपर मेरी लोबो थाने इनास फर्नांडीस कोल्हापूर शीना आनी मोजेस ग्रेशियस गोवा फिलोमेना डिसोजा बँगलोर तशेंच बरी भलायकी मेळिल्ल्या बसो अर्गां दिता हेराल्ड विना पिरेरा थाने ह्या बाबांनी सगळे मेळोन सुम्याक आमी अर्गां दिवया सुम्यान आमचो मोग आमची दया केल्या जायते उपकार सुम्यान केल्यात ताका आमी तुमचे दोनी हात आमी वयर उबारया आनी म्हणया अर्गां तुका सुम्यान जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्यान होगलाप जेजू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्या स्तुती जेजू तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वाखणी तुका सुम्यान वाखणी जेजू तुका सुम्या जेजू हरसीत हांव तुका सुम्यान हरसीत हांव जेजू तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाळ बाबीनो आयच्या दिसा आमी नियाळचो विशय जावन आसा मोरी पातक्यांचो आसरो मेरी रेफ्यूज ऑफ सिनर्स मोरी आमी जाणां पाप खत नासतना जल्मल्ली आनी देवाची एक मांडावळ जावन आसली देवान तिका विशेष कृपा दिल्ली हें देणें दिल्लें कित्याक तिका अशें रसली की म्हळ्यार सोडवंदराची आवय तिणें जावचे खातीर आनी अशें हें देणें दिल्ली वा देणें देवान तिका दिल्लें पूण उपरांत ती कुरपेंत जियेली तिची जिणी कुरपेची पाप खताविन ती जियेल्ली जावन आसा आनी आज देखून आमकां ती पातक्यांक एक आसरो पाताक ती कंटाळटा पूण पातक्यांक लागीं करता आनी हेंच मरयेन सबार तिच्या दिसोवन ह्या मुखांतर कळीत केलां
दाखल्याक फातिमा, लुर्ड्स आनी हेर जाग्यांनी. आनी हो संदेश तिणें आमकां दिला. संदेश जावन आसा पातकी जिणेतावन कुरपे जिविताक परिवर्तन जाया. जेजूनय आपल्या पयल्या प्रसंगान, पयल्या शर्मावांत आमकां सांगिल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. मार्कस वंजलावरी 1:14 आनी 15 वळ. जेजू 40 दीस राती उपास मागणें करून अरण्यातावन येवन पयलो शर्माव दिता. त्या शर्मावांत सांगता मार्क 1:14-15 वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमना. आनी हेंच मरियमायन प्रत्येक तरान फातिमांत 1917 1917 इस्वेंत 6 पवटी दिश्टी पडतना उडासाक हाडलें. सुमेसांच्या बादशावे खातीर विशेशरान पातक्यांच्या परतवणे खातीर बादशावे खातीर कोंताचो तेर्स करा आनी कुडीच्या भलायकेच्या की सड आत्म्याच्या बादशावे खातीर मागणें करा म्हणून तिणें कळीत केलें. आमी कुडीच्या भलायके खातीर मात्र मागता सुबार पवटी. पूण मोरी आमकां सांगता, शिकयता आत्म्याच्या बादशावे खातीर मागचें भोव चड गरजेचें जावन आसा. आनी तिच्या तिसऱ्या दिसवणेंत जुलय 13 तारीखेर तिणें पातकां बसोत सक्रिफीस बेटोवंक उलो दिलो. आनी सक्रिफीस बेडयतना हें मागणें शिकयलें. म्हणटात, जेजू तुज्या मोगा पसोत पातक्यांचे परतवणे पसोत आनी मोरयेच्या कथावेन काळजाक करच्या अखमानाचें फारीकपण दिवचें बसोत हांव हें करता म्हणून. जेजूच्या मोगा बसोत, पातक्यांच्या परतवणे बसोत आनी तुज्या मोरयेच्या कथावेन काळजाक करच्या अखमानाचें फारीकपण दिवचें बसोत हांव सक्रिफीस करता. मोगाळ भोवन आनी बीन आमी जाणां एक मागणें विशेश तरेन आमी करता. पातक्यांच्या परतवणे बसोत मोरयेनूच शिकयलेलें आनी ती पातक्यांचो आसरो जावन आसा म्हणून हें मागणें आमकां शिकयता वा कळीत करता. तेर्सा वेळार आमी करता. एक कण तेर्स जाल्यार आपल्या निमाणें म्हणचें आसा, ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेसत्म्यान, सडकन तुजे काकुळतीची अदीक गरज आसल्यान सर्गाक व्हरून पाय. हें मागणें फातिमांत मोरयेमायन शिकयलें. आनी आमी तेर्साच्या खेरीक खरी जय जाल्लें आनी प्रत्येक तरान आमचेच पासोत आमच्या पातकांच्या फारीकपणा बसोत आनी हेर पातक्यांच्या परतवणे बसोत आमी करी जाय. देखून आमी करचो 13 ऑक्टोबर म्हयन्यांत वा हर एका दिसा आमी एक इरादो काण घेवन आमी भेटय जाय. प्रत्येक तरान पातक्यांच्या परतवणे बसोत आनी मोरी आमकां शिकयता. देखून आज हो विशय आमी नियाळतना एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंपया. साद जाल्यार आमी दिंबी घालया, मागया, कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं वय आमी पातकां करता. आमी चुकल्या जावं बरो कितलें आमी सुम्याक दुखयलां. सुम्याकच मोरयेच्या कथावेन काळजाक आनी आमी आनी पातकांत सासांव जावं की बरो. पूण सुम्याची काकुळट वर्ती, सुम्याची दया वर्ती. देखून सुमी आमकां परत परत सांगता, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमना. आनी मरी तेंच आमकां सांगता, पातक्यांचो आसरो जावन आमच्या आदाराक ती येता, आमचे खातीर विनाती करता आनी आमी सक्रिफीस करी जाय, त्याग करी जाय आनी आमी दिसपट तें मागी जाय म्हणून. देखून ह्या घडये साध्य जाता जाल्यार सक्रिफीस करया, त्याग करया, दिंबी घालया. आमचे हात जोन आमी त्याग सक्रिफीस करून मागया. आमचीच खातीर मात्र न्ही, सर पातक्यांच्या परतवणे खातीर, सगळ्या संवसारा खातीर, आमच्या पवित्र सभे खातीर, आमच्या कुटुंबांत कोणीय देवादावन पयस आसात तांचे खातीर, हर एक भाव भयणी खातीर,
कश्टांत संकश्टांत आशिल्ल्यां खातीर, वायटांत आनी विविध तरांच्या जाळांत, पातकाच्या बंदडेंत, विविध बंदडेंत आशिल्ल्यां खातीर आमी मागया आनी म्हणया, चिनयेंत हांव कश्टातना सुमयाक उलो मारतां. आमच्या बुकांत L7 पेज 159. L7. चिनयेंत हांव कश्टातना सुमयाचो उगडास काढता, कश्टाचे हांव नियाळता, ताळो तासो आयकता. कष्ट तेल्यान येया, वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. कष्ट तेल्यान येया, वजन ते म्हाका दिया, दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या. आमचे सर्व समय मिटोवया, आमचे सगळे आमचे समर्पण करया. आमची पातकां, आमची दुखां, आमची कुटुंबां, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवसनांक, काजारी सोड्यांक, प्रायवंतांक, एकसुऱ्यांक, पिडेस्तांक, कुटुंबाच्या एका संध्यांक, प्रत्येक तरान आज कोण कश्टांत आसात, दुखांत आसात, वायटांत आसात, सुमयातावन मोगातावन पयस आसात, काळोखांत आसात, बांदपसांत बंदडेंत आसात, तांचो उडास करया. तांकां देवाक समर्पण करया. बरी माये मुखांतर शिजूक ताच्या काळजाक आमी मिटोवया. पातकाची वाट धरताना सुमयातावन पयस सरताना, जेजू म्हाका आपयता, मोगाचो उलो दिता. पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमारा, सर्गी राज लागी पावला, सोडवोने दिसू देला. पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमारा, सर्गी राज लागी पावला, सोडवोने दिसू देला. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया. आमी एक निश्चय करया. हात सुमया मुखार आमची पातकां आमी सांडता, पातकी जिणी आमी बदलतल्या म्हणून, काळोख पयस करून आमी उजवाडांत जियेतल्या, आनी आमी सुमयाचो मोग परगडतल्या. त्या सुमयाची दया आमी कळीत करतल्या. ती सुमयाची शुभ वार्ता आमी हेरांक परगडतल्या. हेरांक आमी बचावेच्या वाटेक आमी हाडतल्या. हेरांक आमी जेजू थंय आमी हाडतल्या. आनी हेंच सुमी आमचे कडेन विचारता. हेंच सुमी आमचे तावन आशिता. आमी मागणे त्याग सक्रिवीस करतल्या. प्रत्येक तरान कुडीच्या भलायके खातीर मात्र न्ही, आत्म्याच्या बचावे खातीर समयस्थानी बचाव जायचे. स्वताच्या समजणेक येयचे म्हणून सुमयाची खुशी आनी सुमयाची आशा जावन आसा. हेंच सुमी आमचे कडेन विचारता. मागया आमी मोगाळ भोवन भयणो, आमी सुमया थंय सुमयाच्या मोगांत आसूं. सुमयाची कृपा तो आमकां आज दिवं म्हणून कोणा बसत आमी मागता तांकांय लाभो.
Nami udas kartam berebalai ke katir magne visarda Alexander Rego, Tiara Meneges Mumbai, Daryl D'Souza Permanur, Ababeni Suve, Hari ek lang amkai, beton din may magyam, chini ni altana. Chini ni altana. डोळ्यांनी भरता दुखा सुमिया काउलो मारता ताच्या उतरांकान दिता हांवच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिल्लो पाटला मोसो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो हांवच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिल्लो पाटला मोसो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलोय आमच्या तुबारे आणि म्हणे हालेलुया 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 समय आमकां कृपा दी बेसांव दी हालेलुया हालेलुया आशीर्वादित कर स्मया हालेलुया हालेलुया शमगान का कुलजिनम कंबर हालेलुया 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 bless us in your mighty name. Heal and deliver us. Fill us with your love. Bless all, everyone, all our intentions, our families, our houses, our land. Swargastadilya, वाईट संघर्षां संपूर्ण में तुझे नावन आशीर्वादित कर सड़का सोर बंद रीनांतले हरि गम चिते स्वाम चमोगज समय सांग बेसाउं दिस में हालेलुया उड़ा समय करता हूँ Sir Sumesh, Sir Lilanso, Ligori D'Souza Vasai, Michael D'Souza Vasai, Paul Meneges Vasai, Peter Nazareth Vasai, Marita Mascarenas, Francis Meneges, Shankarpura, Souls of Norona and Saldana Family by Peter Norona, Canada, Christian Saldana, Kanijar, Elvira D'Souza Mangalore, Rosie Vaz, Mumbai, Kutmanandar Lamas Magnavisala, Maria Philip Louis Mudbudri, Maxim Stephen Sequeira Bendur, John Fernandez, Paladka, Pauline Fernandez, Warsaw, Alfred Coutinho, Eliza John Pereira, Bangalore, Kutmanandar Lambasu Magnavisarta, Amantia Santa Cruz, Kutmanandar Lambasu Magnavisarla, William D'Souza, Dashan Sevadin Carmen Lobo, Anil Furtado, Basrur George D'Souza, Santegate, Helen Fernandez, Conjurma, Christina Nimel, Roy D'Souza, Ranipura, Marcel D'Souza, Bandhup, Abraham D'Souza Bandhup, Joseph Barreto Mira Road, Milian Coutinho, Bangalore, Raman Boix, Spain, Ramon Boix, Spain, Jerome Fernandez. या बाबा समय समय सरललांस उडास कना मेमनियासस न सोविशेव दीदंका इसमिया निरंतर प्रकाश संचरित बकुंदी समाधान विश्वगुंदीत आमीन समय चंबेसाव अमिसन के बिया Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पान संको 20 आणि 4
13. बाप्पा समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीन आणि मना उतार ते ऐको आमका समर्पण पवित्र या बलिदाना या गव्या सर एकाच थाळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा या गव्या सर एकाच थाळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त दय मगाळ भावना आणि बहिणो, आज आमकां आवडतो दिवस एक बरी परब वा फेस्त आमी आचरण करता. भाग्यवंत लूक वांजेलिस्त आनी लुकाचो वांजेल आमी जाणाव कितल्या पुरबायेचो ताका आमी म्हणटा गॉस्पल ऑफ मर्सी. देवाच्या काकुळतीचो वांजेल आनी जायत्यो संगती देवाच्या काकुळती विशीं बरयलेलो उतरांनी करण्यांनी देवाची काकुळत प्रसार केल्लो सांत भाग्यवंत लूक जावन आसा. तो अपोस्तल न्हय, जेजूचो शिशी न्हय, पूण ताका धर्मदूतांच्या पट्टेंत लेखतात. आनी आज ताची परब आमी आचरण करता आसतना आमकांय तसो संदेश मेळटा. सुमयाची शुभ वार्ता प्रत्येक तरान काकुळत आमी हेरांक प्रसार करूंक आमच्या जिवितांत एक घडी बरो आमचे दोळे आमी दांबया. जायते पोवडीं घेतले सुबार पोवडीं देवाची काकुळत आमकां लाभल्या देवा करगां दिवया. पूण आमी काकुळतीची जावंक चुकल्या आमच्या जिवितांत. आमी काकुळत दाखोवच्या बदलाक सुमयाची काकुळत हेरांक दिवच्या बदलाक सुबार पोवडीं सुमयाची शुभ वार्ता काकुळत दाखयनासतना आमी प्रसार करूंक नातले ते संदर्भ नियाळना. सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसने आमी मागया. काळजांतावन दूख धरतेल्या बोगसाने दिवच्या तुका बापान धाडला. सोमया काकुळत कर, सोमया काकुळत कर, सोमया काकुळत कर. तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय, क्रिस्ता काकुळत कर, क्रिस्ता काकुळत कर, क्रिस्ता काकुळत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकुळत कर, सोमया काकुळत कर, सोमया काकुळत कर. सर पदवीदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक सोमसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाचता. तू
तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुर्त कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोस तुम पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तुम परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा अपूर्बायन तूं दुबळ्यांचो मोग करताय म्हूण उतरान आनी बरोवपान परगट करूंक भगवान लोकांक तुवें विंचलोय. ही बरी खबर घेवन आमी सगळीं तुजी दुर्बळ भुरगीं तुज्या नांवाची वडवी गायता. एका मोनान आनी एका काळजान जियेवन तुज्या मोगाची बरी खबर आमच्या भोंवतणच्या मनशांक कळीत करूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनाक. आमेन. सांत पावलान तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. प्रितीच्या ह्या संवसाराच्या आशेक लागून देमान म्हाका सनून थेसलोनिकाक गेला. क्रेसन्स गलसियाक आनी तीत दल्मसियाक गेला. लोक मात्र म्हजे संगत रावला. थंय येतना मार्गाकी तुजे संगत आपोवन हाड. म्हज्या कामांत तो म्हाका उपकारतलो. तितीकाक हांवें इजिप्ताक धाडला. थंय येतना त्रोआसांत कर्पुसा लागीं हांवें सोडलेलो दागलो. तशेंच पुस्तकां प्रत्येक जावन सामडी पात्रां घेवन ये. तांबडे अलेक्सांद्रान म्हाका कठीण अडचणींत घालो. ताच्या कर्तुवाक समेस्तका फावती मजुरी दितलो. पूण तूं ताचे विशयांत सत्रांत राव कित्याक आमचे शिकवणेक जुलम तो आड रावला. म्हाका पयले फावटी तणकेक उबो केल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षाक रावलो ना. सगळ्यांनी म्हाका सोडून गेलो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. पूण समी म्हजे बागल्याक रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कांदिशे म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्पुरा तुझे राजवडकेची महिमा वाकाणतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकेची महिमा वर्णतले. सर्वेस्पुरा तुवें रचला ते सगळे तुझे स्तुती गायतले. तुझे भक्त तुका दिन वाचतले. तुझे राजवडकेची महिमा वाकाणतले. तुजो प्रताप वर्णितले. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्पुरा तुझे राजवडकेची महिमा वाकाणतले. अशे शेर मनशांक तुजी मात कार्या आनी तुजी राजवडकेची प्रतिश्ठिता महिमा कळीत जातली.
तुझे राज्य सदां बलता तसलें तुझे राजवडके संतती तावन संतती श्लोक तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवटकेची महिमा वाखणतले सर्वेस्पराची वाटो सगळो नितीवंत सर आपल्या कर्णाने तो दयाळ आत्म्याक उलो मारतल्या समेस्तांक वय खऱ्या मनान तो उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर लगेच आसा श्लोक तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवटकेची महिमा वाखणतले उद्गार हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया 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 हालेलू हालेलुया हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात तुमी भायर सरन वचून फळां आनी उरता तसलीं फळां दिसय म्हूण हांव तुमकां नेमल्यात हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया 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 हालेलू हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसो लोका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या सुम्यानं आणि 72 जणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरी एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले तांकां तो सांगी लागलो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा वसा तुमी पूण सुत्राय करा सुन्या वाकटा मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां वाटेर चिरी जावं बुती जावं वानो जावं व्हरी नाकात वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावा नाकात खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान आशिल्लो मनीस थंयची येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें त्याच घरा तुमी रावात आनी दिल्लें खाया आनी पियेया कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो देखून घरां मेजी नाकात खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावना आनी भयणीनो सालुकाची परब आनी हांवें म्हळें तसो वांजेल भोव अपुर्बायेचो गॉस्पल ऑफ मर्सी म्हणून एक उतर आमकां वाचूंक मेळटा तिमोथीच्या 2 पत्रांत आवस्वर 4 दुसरी ओळ 2 तिमोथी 4:2 देवाचो शब्द गाजय सुकाळीं आनी आकाळीं ह्या कामांत मग्न जा सर सोंसणीकायेन म्हळ्यार सर सोंसणीकायेन तांकां बेश्टावन तिदून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय हांव पळयतां हें उतर सालुकाक लागू जाता सालूक हांवें म्हळें 12 जाणां अपोस्तलां पैकी न्हय शिसां पैकी एकलो न्हय बगार तो अन्य कुळयेचो अनबावडती आशिल्लो पावला मुखांतर क्रिस्तांव तो जाल्लो आनी प्रत्येक तरान तो आमी जाणा एक वैज फिजिशियन आनी सांत पावलाचो आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें विश्वासी सांगाती सांत पावलाक विश्वासपणी ताणें सांगात दिलो शुभ अर्थ प्रसारच्या कामांत आनी ताणें ते वांजेलांत कितें बरयलां सगळें म्हणटात सांत पावलान ताणें शिकयतना आयकोन आनी तें बरोवन कित्याक तो मस्त शिकपी आशिल्लो देखून ताचें वांजेल आनी ताणें आनी एक बूक बरयला धर्मदूतांची कृत्यां ॲक्ट्स ऑफ दी अपॉजल्स आनी हे दोनी एक वांजेल आनी हो बूक वाचतना आमकां कळटा
कशें ताणें बरें करून बरयलां. शिकपी तो आनी सांपलो तान आयकोन शिकल्लो, ताका सांगात दिवन शुभ वार्ता प्रसार केल्लो. मिसांव आयच्या वंजलांत आमी आयकल्लें बरी. 70 जाणांक देवान विंचले, दोगांक धाडले आनी मिसांव करूंक. आनी हेंच मिसांव ताणें केलां सांलुकान आनी ताणें शुभ वार्ता प्रसार केल्या. आयच्या पयल्या मागण्यांत आमी आयकलें, उतरान आनी बरोवपान. कर्णेन सयत ताणें मिसांव केलें. हेरांक ताणें देख दिली. सवारांक सुमयाच्या वाटेक ताणें हाडलें. सुमया सरशी मुगाळ भावा आनी भयणी, आज तोच संदेश आमकां. आज सांलुकाची परब आमी करता आसतना आमच्या जिवितांत आमी शुभ वार्ता प्रसार करूंक आसा. जावं बरो आमकां बरोवंक येना, जावं बरो आमकां आमी शिकोवना, पूण सुमी आमकांय धाडटा. कसली शुभ वार्ता आमी प्रसार करयेत, कितेंय ना आमी दया करयेत, काकुळट करयेत. वा एक विशेश गजाल विशय म्हळ्यार सोंसणीकाय दाखोवयेत. सवारपुडी आमच्या जिवितांत आमी सोंसणीकाय सुकता आमची. आनी आमी तोंडाक आयिल्लें हेडटा थोड्यांक. कित्याक आमी म्हणटा आमकां पिडा आसा फादर, BP आसा, देखून राग चडटा. पूण ती सोंसणीकाय घेवची, सोंसणीकायची कृपा मागची. आनी येसू सोंसणीकाय आसल्यार ती एक शुभ वार्ता म्हणचें हांवें. तीच देवाची दया आनी काकुळटा. देव आमचे थंय कितलो सोंसणीक, तुजे थंय म्हजे थंय कितली दया सुमयान केल्या. आनी तीच दया आमी हेरांक दिवंक आज सुमी आमकां आपयता. संतोष परितायच्या ओरत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका, स्विकार तूं करी बापा, स्विकार तूं करी बापा. उंडो गोवांचो वायंदाकांचो फोळ वावटीचो आमच्या कश्टांचो स्विकार करून ये बापा. बदन रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मेमी आमच्या आनी अख्ख्या पैसवेच्या आदावाक सरस्पोर मानून घेव. भोव कनवळ्या बापा, घर सांडून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोदून तांकां तुज्या गोपान परतून हाडूंक तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी तुका आतां भेटयता. पाताक करून तुजें घर सांडून वेता तेन्ना बेगीन तुज्या वेंगेन परतून येवंक आनी असो तुज्या काळजाक उतरां व्हरतो संतोश दिवंक बागेवन लुकाचे विनवणेन तुजी कृपा आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदूत आनी ससनाच्या देवा, सर कळे आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. कायदो निती सोने आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवन सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गीन तुका जय, ओ सर्गीन तुका जय, ओ सर्गीन तुका जय. ओ
सर्गीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गीं तुका जय. ओ सर्गीं तुका जय. ओ सर्गीं तुका जय. ओ सर्गीं तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसूंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जीवन जाला, जीवन जाला, जेजू नव्याने तोलो, जेजू जीवन जाला, जीवन जाला, जीवन जाला, जेजू नव्याने तोलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सोडूंची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरी देवाची माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवंत धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर विशेश जावन सालूक वांजेलिस्त आर्नोल्ड जॅन्सन सांजुजे फ्रेनार्ड मेर्स हेसवडीचे मार्तीर भाव तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोरांत सर्वपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सालूक वांजेलिस्त आमकां शिकयता देवाची शुभवार्ता आमी काकुळती मुखांत परगट करियेत म्हणून. देवाची काकुळट आमकां लाभता आसतना हेरांतय आमी काकुळदार जावंक ताची कृपा आमकां गरज आसा. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपून आमकां समर्पण करून आमच्यो गरजो हर एक आमचे बांदपास बंदड्यो सकळ सुम्याक दिवन सुम्याची कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुझी कुशी सगळा सता तशी संसारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिवितां सवस काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परोशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय कोरोना म्हणल्यार महाकरगांतली आमकां निवार सुम्या आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसो तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय कितलो काकुळदार तो देवाची शिडी संसाराचे आनी आमचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेवणाची वेडी तुवें उंडो मोडलोय तुज्या त्या मासांतो बोदोलोय कालसींतलो दाखारोस रगजायशे केलोय उपराशिसा पियेव दिलोय. ए जेजू मोगाडा ए जेजू दयाळा ये कुर्पे सागोरा दुनिया बागी बोंता. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा तुझ्या भाग्यवंत वैजा लोकाच्या परबे दिसा जेजूची कुडण रगत आमी घेतल्यांत जावं ती आमकां कुडयेत्मेच्या पिडांक अमर जिविताचें वखात ह्या सखाना पिवना वरवीं जीवन जेजू गवाय दिवचे पवित्रात्म्यान भरले जावं आमचे क्रिस्ती जमे हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या दैवीक गायना बुकांनी 570 आणि 1 G10. सोम्या मी भेताव कीर्तुची गाताव उपकार सर तुझ्या हरगा दिताव वाटेन तुझे सलू मोगान तुझ्या रावू संदेश तुझो गाजो आदार मागता. गटाय सोडून सर्गी काणान वेताव सोम्या कुरपेन कष्टान दुखान तुजेर पात्योन मुखार सरता उर्बेन. सोम्या आमी वेताव कीर्त तुजी गाताव उपकार सर तुझ्या हरगा दिताव वाटेन तुझे सलो तुझ्या रावो संदेश तुझो गाजो आदार मागता.